कवितेचें नांव आसा श्रावण बाळ. दर वर्सा श्रावण आयलो की म्हाका घडी घडी याद जाता श्रावण बाळ. आनी शर आला तो धावून आला काळ ही कविता पोटतिडकीन शिकोवपी आमची बाई. हय, दाटून आयिल्ल्या गळ्यान बाई आमकां शिकयताली. दाटून आयिल्ल्या गळ्यान बाई आमकां शिकयताली आनी कमराक खोयिल्लो लेस काडून नाकावेले वक्ल कपलार व्हरून बाई दोळे केन्ना पुसता काय म्हूण आमी प्रश्नार्थक नदरेन तिका पळयताली. आनी कितें कोण जाणा बाई वांगडा आमचेय दोळे दुकांनी भरताले. वर्सां सरलीं काळ बदल्लो. आपल्या आवय बापायक कावडींत बसोवन खांद्यार मारून व्हरपी श्रावण बाळ आमकां सोदचें पडटालें पूण शेणू नाशिल्लें. आपल्या आवय बापायक कावडींत बसोवन खांद्यार मारून व्हरपी श्रावण बाळ आमकां सोदचें पडटालें पूण शेणू नाशिल्लें. आतां दिसता आईची बाई ट्विंकल ट्विंकल म्हणत शेणली जाल्यार आमी श्रावणांक खंय म्हणून सोदतलीं. ह्यो आसा आवयचेर 2 कविता. केन्ना तरी कोणाक तरी एक आवय म्हणून आसता आनी आवयच्या आसपानूच तांचें जगप आसता. मागीर कोण तरी प्रेमस्वरूप आई म्हणटा आनी कोण आई तुजी आठवण येते म्हणून तिका साद घालता. अशे तरेन आवय मागीर काणयांनी, कादंबऱ्यांनी, गितांनी, नाटकांनी वेगवेगळ्या आंगान वेगवेगळ्या रुपान म्हाका पावला कणकणी भेटत रावता आनी हांव घसघश्यांनी रडटां आनी त्या दुकांनी म्हाका म्हजे आवयचें दर्शन घडटा. ही दुसरी कविता आवयची. आई तूं कशी आशिल्ली? मराठी सिनेमांतली सुलोचना काय हिंदी पिक्चरांतली निरुपा रॉय? तूं म्हाका एकदांय सपनान कित्याक मेळना? तुका जायना गे म्हजो हुस्को? एक्कूय दीस जाली ना गे तुका म्हजी चिंता? हांव केन्ना उबें रावलें, हांव केन्ना चल्लें, हांव केन्ना उलयलें, कशें शिकलें, कोणा कडेन लग्न जालें, म्हाका पयलो चलो जालो काय चली, हांव सुखी आसा काय ना? ह्या सगळ्या प्रश्नाच्यो जापो सोदपाक म्हाका मेळ मगे एकदां तरी सपनान. तूं वचत सावन म्हज्या सपनान एक दीस तरी येतली म्हणून हांव सद्दां दोळे उगडेच दवरून न्हिदतां. ही फुडली कविता जगप. सगळेंच मना सारकें घडटा तेन्ना जगप हें जगप आसता. पूण पापणी तुज्या मना सारकें केन्नाच कांय घडलें ना. मागीर तूं कशें जगलें? तुगेलो दर्या सदांच खवळिल्लो आनी तातूंत तुवें व्हडें सोडलां, तें बी वल्लें नासतना. खुबूच कठीण गो बाये. पूण तुजो आपल्या हाताचेर विश्वास आनी पांयाचेर बळगें आशिल्ल्यान तुवें तड मारली. इतलें करून तुजें व्हडें तडीक पावलें अशें हांव म्हणना. तूं अजुनूय हुमकळटा. कितलेशेच फावटी बुट्टा वाचलें अशें तुवेंच म्हळें आनी तूं खो करून हांसलें. हांसपाकूय बळ लागता न्ही गो. म्हाका दिशीत इल्लेशें बळ उश्णें. ही कविता आसा आंकवार. आवयची माया केन्नाच म्हाका मेळ्ळी ना. बापायचो मोग केन्नाच म्हाका समजलो ना. मायेचे धागे इश्टा भितर सासपीत रावलो देखून इतलो तेंप आंकवार उरलो. सोयरी धायरी काडटा म्हाका पिशार
म्हणटात आमी खेळून जालो, आतां तूंय खेळ मरे हो लग्नाचो जुगार. बायल सोंपयतली पगार, भुरगीं करतलीं बेजार. बायल सोंपयतली पगार, भुरगीं करतलीं बेजार. जुगारूच तो, घडये हारत घडये जिकत. लोकाचेर आयला सावार, लोकाचेर आयला सावार. राविल्लोच बरो आंकवार, राविल्लोच बरो आंकवार. ही कविता लॉग इन लॉग आउट. कशेंय तरी धापेत खर्शेत धांवत धांवत हांव ऑफिसान पावतां. कशेंय तरी धापेत खर्शेत धांवत धांवत हांव ऑफिसान पावतां आनी कदेलार घालून घेतां. आनी सगळ्यान पयलीं कॉम्प्युटराच्या जनेलाचेर लॉग इन करतां. भायर बशिल्ल्यांच्यो सगळ्यांच्यो नदरो म्हजेर थिरावल्या. भायर बशिल्ल्यांच्यो सगळ्यांच्यो नदरो म्हजेर थिरावल्या. पीसीचेर म्हजे आवडीचे कितलेशेच स्क्रीन सेव करून दवरल्या डॅस्कटॉपार. आसूं, घालतलें केन्ना तरी, हांव मनांतल्या मनान फडफडटां. ऑफिसांत आयलें तरी हें काम उरलें तें काम विसरलें अशें तकलेन चालूच आसता. सकाळींच सुचिल्ली म्हाका 2 वळीची कविता. सकाळीं सुचिल्ली 2 वळीची कविता म्हज्या काळजाच्या जनेलाचेर चिमणेवरी टक टक करीत आसता. मॅडम, मुझे गांव में पैसा भेजना है. हांव भानार येतां. मागीर हांव तकलीच काडून म्हज्या मेजाच्या खणान दवरतां आनी दुसरी तकली चडयतां. एंटर पोस्ट व्हेरीफाय दीसभर चालूच आसता. एंटर पोस्ट व्हेरीफाय दीसभर चालूच आसता आनी हांव मशीन कशें. पयलीं घड्याळ टीक टीक चलताली, हालीं हालीं ती धांवपाक लागल्या. मदींच सर्वर डावन जाता. सगळे वेव्हार ठप. सगळे वेव्हार ठप. एक स्मशान शांतता. आंकड्याची वजाबेरीज खीणभर थांबता. इतल्यान 2 जाता. इतल्यान 2 जाता. डबो उगडटा. करपल्ली भाजी. करपल्ली भाजी आनी काळजाच्या जनेला वयली चिमणी. म्हाका हांसूंक येता. मॅसेज येता, सर्वर अप. मेजार वॉचरांची रास. मेजार वॉचरांची रास. हांव कामान गुल्ल. सुर्या धारेक वता. सुर्या धारेक वता तेन्ना हांवूय लॉग आवट जाता आनी घरच्या दिकेन धांवता. घरांत दारांतलीं पत्रां, मेजा वयलो पेपर, पर्शींतलो मोबायल, रांदचे कुडींतलो गॅस, कालूच प्रकाशीत जाल्लें कवितेचें नवेताल्ल पुस्तक आनी च्याची वाट पळोवपी म्हजो घोव. सगळीं जाणां म्हाका रावतात. सगळीं जाणां म्हाका रावतात. जनेला वेल्या चिमणेची टकटक इतल्यान बंद जाल्ली आसता. जनेला वयल्या चिमणेची टकटक इतल्यान बंद जाल्ली आसता. घडये उडूनूय गेले आसूं येता. हांव परतून एकदां म्हज्या रांदचे कुडीन लॉग इन करतां. हांव परतून एकदां म्हज्या रांदचे कुडीन लॉग इन करतां. आनी ही निमणी कविता फटीची नोट. हांवें ताका विचारलें, तुवें इतलीं मनशां कशीं जोडलीं? हांवें ताका विचारलें, तुवें इतलीं मनशां कशीं जोडलीं? म्हाका मगो मनशां ज्युस्त पारखुपाक येता. ती म्हज्या कसाक उतरली. म्हाका मगो मनशां ज्युस्त पारखुपाक येता. ती म्हज्या कसाक उतरली जाल्यारूच हांव इश्टागत करतां. म्हणुनूच आयज हांव इतलो गिरेस्त. हय, तशें जाल्यार हो तो मनीस पळयला, ताका हांव वळखतां. खूब बरो मनीस. पूण ताका एक्कूय इश्ट ना. तो कोणाकूच लागीं धरिना. ताजे कडेन कर पळोवया इश्टागत. ताणें म्हळें आसा पयच. हांवें म्हळें चल, 500 रुपया लागले. वरा भितर ताणें इश्टागत केली. चल, काड आतां पयशे, ताणें म्हळें. हांव हरलें रे बाबा अशें म्हणून 500 रुपया ताच्या हातार दवरले. खूश जावन तो गेलो. काकूट बाबड्याची फटीची नोट वळखुपाक येना तो मनशां कितें वळखतलो? हांव मनांतल्या मनान चुरचुरलें.